ओके स्टार्ट. ओके. हांव जॉन लोबो, रेजिडंट ऑफ ग्रँड मोरोड, सालिगांव. आमकां मेन प्रॉब्लम म्हणल्यार ह्या गेस्ट हावजांची. ही 2 गेस्ट हावजां आहा हांगा, ह्या आनी हे पळय हे. ओके. एकाचें नांव वेस्ट व्हॅली आनी दुसरें आमचे रिया कन्स्ट्रक्शन. हांकां लागून आमकां इतले त्रास जाता हांगा की दिसाचे न्हिदोंक मेळना आनी रातचेय न्हिदोंक मेळना. आनी भुरग्यांक स्टडी करूंक पासून मेळना. भुरगीं ऑनलायन स्टडीज आहात आतां, पूण त्यो पासून तांकां हें करूंक मेळना, कॉन्सन्ट्रेट करूंक मेळना. ओके. आनी ह्या गॅस्टांक सांगोंक गेल्यार हे आमचे रोखडेच वचोन कंप्लेनां करता, सांगल्यार पासून गॅस्टांक. कळ्ळें न्हू. आनी एक मुद्दो म्हणल्यार हे लेट नायट ही पाटयांक वयता, येयल्या उपरांत स्विमींग पुलान न्हाता 12 1 आनी आमी कितलेच फावटी पुलिसांक आपयल्या. पुलीस येयले की ती सॉरी म्हणटा आनी तितल्यान फिनीश. आनी हेच्या फुडें आनी कांयच उलयना ती. कळ्ळें न्हू. आनी कितें म्हणल्यार ओनर पासून येवन आमकां केन्ना केन्ना हे धमकी दितात. कोण म्हणजे ओनर न्हू, हे कोण चलयता पळय ते. ओके. ओके. या तुमचो दुसरो येवन. ओके. सो अबे आमी सगलो लोक आमचो ग्रँड मोरोड यो सगलो उबो रावलो हांगासर. सगल्यांक त्रास जाता. सो हेचेर सगल्यांनी पळोवचें. ओके. ही 3 गेस्ट हावज आहा. ही सगळे आहा बे, सगलो लोक येयल्लो हांगासर. ओके. सो हांकां सगल्यांक आमकां त्रास जाता. रातचे 12 2 3 गेस्ट हावजांचो बोव येयली, म्युजीक घालतात, स्विमींग पुलान न्हातात, SOP चालू आहा. स्विमींग पुलान पासून कोणूच एक्शन घेयना तेंचेर. ओके. रिस्पॉन्डाचे सांग. या. ते सायडी इतले रिच मो- आनीकूय आहा. हां ओके. कोण उलयतात नेक्स्ट? आई उलय. आमकां भयंकर थंयसर त्रास जाता. न्हिदोंक मेळना. न्हिदोंक मेळना. स्विमींग पुलान चेडे चेडवां येतात आनी हंयसर उडक्यो मारतात. स्विमींग पुला बांदल्यान तितून त्या वखदां आमकां 5 मिनटां सुशेग ना, दिसाचोय ना रातचोय ना. कित्या कारणान सुशेग ना? आमच्या घरान रावपाक आमकां सुशेग ना तवशीसून. एकेच वाटेक न्हू. ही आमची आमची इवे ही एकली जाणटी आहा. ओके. 86 वर्साची. 82 इयर्स. ओके. ती बावडी सदांच म्हणटा आपणाक जॅम पडना, रातची जॅम पडना, न्हिदोंक मेळना. सो मातशें पळोवचें. ओके. दोन उलय काय म्हणटा उलय खाली उलय. उबो मारतात तेन्ना ते सिक्युरिटीक सांगल्यार सिक्युरिटी म्हणटात गायी सवतात म्हणटात. आनी आमकां हिंगा खूब त्रास जाता. भुरग्यांक लागूनय त्रास जातात. तेंचे आतां एग्जामी चालू आहात. एग्जामीक तांकां वचोंक मेळना, स्टडी करूंक मेळना. तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. गेस्ट हावजांनी गेस्टां येतात आनी इतलो बोबाव करतात एक फावटी. आनी सांगल्यार बसून म्हणटात वी आर केम टू मेक फन हियर. तो फन करूंक गेले जाल्यार आमकां त्रास दिवंक गेल्यार. फन करात मरे, सुशेगात रावात, हॉलिडे स्पेंड करात आनी जाता तितले सुशेगात रावन वचोंक जाय. वचोन तर सांगचे वॉट वी कांट इवन हॅव फन हियर. सो दे आर कमींग टू हॅव फन हियर. हॅव फन बट लिमिटेड, नॉट ट्रबलिंग अदर्स अँड नेबर्स अँड एवरीबडी गिविंग ट्रबल अँड हॅविंग फन. वॉट कायंड ऑफ फन इट इज. गेस्ट हावसांक तांकां वचून सेक्रेटरीक वचून सांगची. तेमी वयल्यान व्हडले सांगतात पात्रांमको जेको बोलो म्हणून. आनी कितें करपाचें आमी मागीर? तुमीच तो आमकां पळयात मरे कितें करूंक जाय तें. कंप्लेनी दिवन थकली आमी. आतां तरी एक्शन घेया. की कोण थकोन मरतलो तेन्ना एक्शन घेतले तुमी? आतां तरी घेया एक्शन. Okay, I'm Sandra here. I have an old father who is 83 years old. He's having a lot of problems, health issues, and I'm just staying behind one of the guest house. And it's been really difficult for us to handle these issues over here for all of us, because we can't go and tell them also, because they're not listening to us when we tell them. When we tell them, we don't listen. The children, forget the children, even the elders, they never listen. They shout and they scream at the top of the voice. Forget in the day hours, it's worse during the night. That is after 12 also, they don't stop all this fun. With loud music, they play that, what is that called, that Antakshari and what not nonsense. And the youngsters are worse, the college students and whoever come. I feel the owners of this
whoever has been given the license or whatever, they have to put some restrictions to these people. We have even spoken to the owners some time back. We have asked them to put down the, some restrictions, put it in writing in front of their house or whatever the villas they have given on lease. But till now, nothing has been done. There is no proper sanitization done. They don't care for anything. On day-to-day basis, yeah, really. And secondly, the caretakers, even if we tell them, there were times they were drinking and throwing the bottles in our compound. We had to collect and, put it in the garbage. There was a time when I asked this person why the garbage is being thrown in our compound. He is telling it's not us. The people who come to stay here, they are throwing it. It's not my problem. Yeah. And now today we just came to know that there's a toilet also just next to my well that is been built. So I feel this all these issues, they are just doing it on the silent without even without even taking into consideration there's a drink. People drink water. We drink water from that well. And that too, we don't get proper drinking water nowadays because of this guest houses. There are a lot of people who are coming and misusing this water. Then what are the things? All these necessities, we are running short of water. And garbage problem, everywhere the garbage is scattered. Children are not able to study. And worst is these old people here. You can see all around. You can see this lady here. Yeah, speak. Sorry. In short, the first thing, I don't think licenses should be given to guest houses in residential areas. Correct. Right? Importantly, this has been a residential area from whatever date, I don't remember. But I've been here for the last 30 years and I don't think we should be giving licenses. So therefore, it is our demand, sort of a demand, that these licenses be revoked. And that's it. And there'll be no problem. You can see old people not sleeping at night, then when do they sleep? In the afternoon? Not possible. In the night? Not possible. Then when do they get their rest? Right? Simple as that. Thank you. Okay. So आम्ही थोडी परमिशन घेतली. उलय मत परमिशन आहा. आता ते उलय मत. वांग करून. ओके त्यान सामने जाता. हे हे एक हां गॅलेक्सी आहे. हे हॉटेलाचे नाव हा गॅलेक्सी हा. ओके आणि रिया कन्स्ट्रक्शन एज नोन एज रिया कन्स्ट्रक्शन ऑल्सो ओके हांगासर रातचे गाडयो लायतात हांगासर ड्रिंक्स मारता ओके SOP चालू आहा स्विमींग पुलान न्हातात ओके आणि रातचे 2-3 बोव घालतात हे बी दाखयतात तुका सगळे दाखयता हय राव फुडें वचता हे हे जाण आसा गॅलेक्सी हा हे आख्खी रात बोव घालतात रातच्यो बोवो ओके न्हिदोंक मेळना रातचे 2-3 बोव घालतात स्विमींग पुलान न्हांवंक दितात ओके कोण तेंचेर कोण विचारूंक गेल्यार तांकां ते कंप्लेनां घालतात की पुलिसांक दाखयतात आनी हें ओके हें एक गेस्ट हावस ओके दीस इज वन गेस्ट हावस हें एक गेस्ट हावस आहा आख्खी रात बोव घालतात हांगासर कोणाक न्हिदोंक दिनात सारकें ओके सांजचें म्हटल्यार न्हिदोंक मेळना रातची रात सगळ्यांक त्रास जाता हांगासर कोणाक सांगल्यार वयल्यान ते सांगतात ना आमचे हे परमिशन घेतला ते परमिशन घेतल्या पळयत जाल्यार सगळे पंचायतीचे सान थोडी चलयतात तेंची सारकी परमिशनां कांयच ना ट्युरिजमाची ना म्हूण खंयचीच परमिशनां ना तेंची सारकी ओके हे सगळे आख्खे गेस्ट हावस स्विमींग पूल्स ओके आनी सांजचें म्हळ्यार हे एक आहा हें आतां न्यू बांदलां बिल्ला ओके स्विमींग पूल पळय इल्लीगल ताका परमिशन सारकें ना सांजचें म्हळ्यार हाका परमिशन सारकी ना स्विमींग पुलाचें परमिशन घेवंक ना आनी ह्या विला वयर आतां ते चालू करपाचें आहा आनी हे ते आतां गेस्ट हावस चलोवंक सोदतात पत्ते सो हाका आतां पंचायत
कोही दितेली परमिशना ती हांव नको. ओके, पळोवंक गेल्यार ही रेजिडंट एरिया, फाटल्यान हेचें घर आहा, लोकल घर आहा. ओके, हे आख्खो विला, होल विला सगळे बी गेटी आसा की रस्त्याक 100 मिटर रोड आसतात तांकां रस्त्याक बी गेटी घालतात. ओके, हे फाटल्यान तेजें पळय, फाटल्यान तेजें घर आहा पळय लोकल, रात दीस बोव घालतात, न्हिदोंक मेळना, त्रास करता सगळ्यांक. ओके, हेचें नांव कितें? वेस्ट व्हॅली. हे हें गेस्ट हावस आहा हांगसर वेस्ट व्हॅली म्हणून. हे रात दीस बोव घालतात. ओके, रात दीस बोव घालतात. हे गेट बंद केली, केअरटेकर आहा, केअरटेकराक सांगल्या तो काडटा आनी कांयच सांगना, आख्खी रात बोव घालता हांगसर, आख्खी रात बोव, न्हिदोंक मेळना. वयल्यान विचारूंक गेल्यार आमकां वयल्यान सांगता ते शाणपणां, क्या करेगा तू, क्या कर सकता है, दिखाव म्हणटात. हय उलयता आमचेशीं ते. हे फूल दाखयता. हे केअरटेकर आहा. ओके, पळय आतां हे एक जालें. ओके, हे रेजिडंट, ह्या गेस्ट, हे लोकांक, लोकल लोकांक हांगसर रावंक सुशेग ना पळय. हे ओके, हे एक्स. ओके, हे रेजिडंट. लागीं घरां आहा हांगसर. ही रेजिडंट एरिया कोही परमिशनां दिता ती आमकां कांयच समजना. पंच आनी सरपंच कोण आहा तांकां पयलीं परमिशन दिता हांव नको सांगचें म्हटल्यार. हें एक जालें हांगसर. हांगसर लोकल हावस आहा. पळय हें लोकल घर. सो हेंकांय त्रास जाता, सगल्यांक त्रास जाता. बाटल्यो काडटात, हेंच्या वाटेन हितून उडयतात, कंपाउंडान भितर उडयतात हांगसर बाटल्यो सगल्यो. पळय हें गॅलॅक्सी पळय. पळय सारकें पळय ह्या वाटेन हांव भितर पावला, वयर रावन ती सान बाटले सोडून मारतात. वयल्यान सांगोंक गेल्यार मागीर ती हे दादरी करतात. ओके, हांगसर सेकेंड थिंग, हांगसर पयलें डस्टबीन ना. हे आतां हांगसर तेंची पार्किंग एरिया गॅलॅक्सी आहा. हांगसर पार्किंग ना, कांयच पार्किंग ना. पळय पार्किंगाक कशी हांगसर गार्बेजीचें एकूय डस्टबीन ना. ओके, हांगसर हांगसर पळोवंक गेल्यार लोकलांचे हांगसर पायप आहा. हांगसर लोकलांचे पायप आहा, उदकाचे पायप आहा. आमकां हांगसर उदक येना सारकें. सांगचें म्हटल्यार हांगसर उदकाकय त्रास जाता आमकां. हांगसर ब्लॉक करून जाता. हांगसर उणको मारूंक येयल्यार, पळोवंक येयल्यार, चॅक करूंक येयल्यार शाणपणां सांगतात. हे आहा ते गॅलॅक्सी आहा. ओके, ओके. सो आनी हेच्या फाटल्यान ही रेजिडंट एरिया घर. हांकां कितें सांगलें की तांकांच बी शाणपणां सांगतात. हे जाण आसा रेजिडंट कोणाचें घर. ओके, हांगसर रावतात वयर, आनी वयर सान बाटल्यो सोडून मारतात ह्या वाटेन. सगल्याक त्रास करतात ते. ओके, सो हांव मागतां सरपंचा लागीं आनी सेक्रेटरी कडेन हेंचेर बेगीन एक्शन घेवचें म्हणून. कित्याक सगल्यांक त्रास जाता, वयर लोक आहा हांगसर. आतां फुडलें सांगता तूं. ऑपरेटिंग कंप्लेन्स दिल्ली. सांग कोणाक कंप्लेन दिल्ली. आमी सरपंचाक आनी सेक्रेटरीकूय पळयल्ले. दाखय पेपर दाखय तूं म्हाका. हे पळय कोणें कंप्लेन केलें? तुवें केलें? आमी केले विलेजेस ऑफ ग्रँड मोराड. कंप्लेन. ओके, पेज सायनी दाखय. सायन सारकें दाखय. सिग्नेचर्स आहा. ओके, आनी कोणाक केल्लें कंप्लेन? दुसरें आमी डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजमाकूय हे लेटर केल्ले. ओके, दाखय रे. ओके, आनी फुडें आनी इन्स्पेक्टर ऑफ पुलीस इन्स्पेक्टर सालिगांव पुलीस स्टेशन हांकांय एक कॉपी दिल्ली. सो अजून पासून तेंचे एक्शन कांयच आमकां येवंक ना तेंच्या कडल्यान.
ओके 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 आणि आणि हे- इवन आम्ही कलेक्टराक नोट केल्ले पयलीं 1 year बॅक. ते घालूंक ना. वेर हां ओके. हे पळय आमी CC दिल्ली सगल्यांक. फुडले दाखयले फुडले पयलीं दाखयले ओके CC केल्ली ही आमी CC केल्ली. ओके पेज टर्न कर हे सगल्यांक आमी CC दिल्ल्यो. सो ट्युरिजम डिपार्टमेंट, कलेक्टर ऑफ नॉर्थ, पोल्युशन बोर्ड, पुलीस इन्स्पेक्टर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट. कित्याक ते सगळे कमर्शियल हेका आमचे डॉमेस्टीक हे यूज करता इलेक्ट्रिसिटी. आनी हे पळय सायनी आमचे सगळे लोकांच्यो. ओके ओके सांग मागीर उलय सो उलय सो आमी मागता हे कन्सर्न अथॉरिटीन हेंचेर कितें तरी एक्शन घेवचें म्हूण. जाता इतले बेगीन आनी जाता तितले बेगीन आमकां रिलीफ दिवचें हितूंतल्यान. ओके थँक्यू लायसन चल चल चल